Living every moment like it could be our last. For our hearts are restless till they rest in love's caress. And the moments we remember, they interleave our hearts like a tapestry surrounding us that we forget to touch. It's why we wake up every morning. It's why we seek each other's smile. It's why we know that it's all worth it. It's why we hold on, we make the sacrifice. It's in the eyes of a child as you hold her in your arms, and your heart starts to beat once again, and your world is reborn in the freshness of her song. Smile, it's a beautiful life. It's in the hope of the poor man as he struggles to make ends meet. It's in the laughter of his children as they play in the street. Don't need $1,000,000 to raise a happy child. Just need a pair of loving arms, the time to make her smile. That's why we wake up every morning. That's why we seek each other's smile. That's why we know that it's so worth it. That's why we hold on, we make the sacrifice. It's in the tears of a friend as you finally make amends, and your soul starts to breathe once again. Smile, it's a beautiful life. नमस्कार सुमेश तांक. नमस्कार सुमेश तांक. नमस्कार. येदोळ म्हणसर मस्त लाईट म्युझिक आसलें. टी डुई डुई करनासलें. तुमकां एकामेका उलोवंक आनी मुखार आमी इल्लेशें बोब मारूंक आसा. म्हजें सांगता तुमी इल्लेशें उलोवंक आसा. अशें आयच्या संजेचें हें सोबीत कार्य भोव संतोशान बदलूंक आसा. अशें आसता पयल्यान पयलें वेळार जमल्ल्या सगळ्या आमच्या वोवल्यांक मानाच्या सैऱ्यांक माया मोगाचो येवकार तशेंच बरो स्वागत हांव मागतां. आयच्या दिसा आमी सगळीं विल्सन आनी शिल्पा हांची वोवळीक घेवन वेळार जमल्या. ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरून आमी जमल्या. ह्या कुटुंबाचेर अभिमान दवरून हांगासर जमल्या. कुटुंबांतलो संतोश आमचो म्हणलो संतोश मांडून घेवन हांगासर जमल्या. तुमकां सुमेस्तान बरी सांज मागता आसतना आयचें हें सोबीत कार्य व्हरत्या गडदळायेन सुरवात करूंक आमी संतोश पावता. ह्या सगळ्या कार्या फाटल्यान ह्या सोबीत मस्करणास कुटुंबान जायती वावर केला, जायती मेहनत काडल्या. हें कार्य बरें जायचें, सोबीत जायचें, यशस्वी जायचें म्हणून तांणी मेहनत केल्ली आसा. अशें हें सोबीत कुटुंब आतां आमच्या मोदेगांत ह्या वेदिके येवच्याक आयतें आसा. विल्सन आनी शिल्पा आयच्या दिसा व्हरत्या संतोशान देवाक अर्गां दितात. कित्याक म्हळ्यार तांच्या धुवेक शाणेलाक आज कुमगार मेळिल्लो संभ्रम आमी हांगासर सादर करता. परच्या दिसा आग्राच्या देव तेंपलान ताका पयलो कुमगार मेळिल्लो आनी आज हें संभ्रमाचें कार्य. आज कित्याक म्हणून विचारचें जाल्यार आज तांच्या मस्त मोगाची कुटुंबदारां मस्त पुयस्तावन ह्या संभ्रमान एक जावच्याक हांगासर आयतीं जाल्यांत. तीं सगळीं आमकां वळखेचीं आनी ह्या दारवट्या लागीं आयतीं आसात हांगासर येवच्याक ह्या सोबीत वेदीची सोबाय चडोवच्याक. तर मोगाचें न्हू हांगासर आसात मस्करनेसा गेलें कुटुंब आनी पायसां गेलें कुटुंब.
असल्या सगळं आम्ही सांगता मेळून दोन घट्ट थाळयो दिवच्यो संगीत चलारा सोवय बऱ्यांतलो बरो येवकार सगळ्या कुटुंबादारा. सगळी कुटुंबादारा हांगासर येवन सोपतात. आयच्या दिसा हांगासर हांव तेगे वेगीन येवन पावल्लो. ह्या सगळ्या कुटुंबादारांक पळयतना मस्त संतोष जालो. दोगां जाणां पार्लरांत, दोगां जाणां तांकां आपोवन हाडूंक आनी उरलीं जाणां आमची खंयांत म्हण सांगूंक. कित्याक म्हण सांगल्यार ह्या सगळ्या कुटुंबाक एक फावटी पळयशात जाल्यार कितल्यागी पयस थावन ती हांगासर आयल्यांत फकत तांच्या कुटुंबाचो संतोष अणभव करच्या खातीर. आनी अशें आसता हांगाची आमची रिवाज कितें म्हळ्यार वेळार कोणी पावनात आनी वेळ जाल्यार मस्त टेन्शनी करतात. अशें आसता तांकांय व्हडली खंत आसा कार्य बरें जायचें म्हणून. सगळ्यांक ह्या जाणांची वळख आसा. परत एक फावटी हांव तांची वळख करतलो. पूण तांच्या मदेगात ह्या सोबीत कुटुंबाची सोबाय दोडती करच्याक आयच्या दिसाची सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन हांगासर आसात. बाय शॅनेल, ताचो भाऊ सियान आनी ताची पप्पा आनी मम्मी विल्सन आनी शिल्पा आमच्या मदेगात आतां येतली. घट्ट दोन थाळयो दिवन तांकां स्वागत करया. बरें, काजराची एंट्री दिल्ले बरी जाली एक फावटी विल्सनाक आनी शिल्पाक. भुरग्यांक कांय कळना कोणा, पूण ती दोगांय जाणां मस्त एन्जॉय करन बऱ्या संतोशान आयल्यांत. वरतो संतोश जाला न्ही गे तुमकां दोगांय जाणांक? वय, विल्सन आनी शिल्पा वरत्या संतोशान आसात. भायल्यान तांचें सगळें आयचें गर्दकार हें जाल्यार तांच्या दुवेच्या काळजांत आयच्या दिसा जेजू प्रवेश जाता. आनी आयच्या दिसा तांचोय व्हड एक संभ्रम आनी संतोश. बरें, आयच्या दिसाची रायकुवार आसा मोदेंगात बाय शॅनेल. ताच्या कार्डाचें इन्विटेशन पळयल्यार तें कळटलें इल्लें युनीक आसलें आनी ताची बारीक बरी सुबीत फोटो घालून आनी पुरा बरें करून क्रिएटीव केल्लें. सगळी फाटली आयडिया शिल्पाची. अशें आसता ह्या सोबीत चेडवाक अपुर्बायाच्या शेगून आनी बरची जबाबदारी ह्या वडिलांक आसा. आनी विल्सन आनी शिल्पा ती बऱ्या रितीन करन आसात. विल्सन आपणाचो स्वाउद्यम माडांत्यारान करता तर शिल्पा सेंट एलोशियस कॉलेजींत आपणाचो वावर तें करन आसा. आनी तांकां देवान दिल्लेली दोगां जाणां भुरग्यांचें तेणें. पयलें आसा शॅनेल 4थ्या क्लासींत लोरेटो इस्कॉलांत आपणाचें शिकप तें शिकोवन आसा. आनी धाकटो आसा तो सगळ्यां कडेन येता, सगळ्यां कडेन उलयता आनी तुमी मात ताच्या लागीं उलयचे जाल्यार तो 4 सावलां चड विसरता. बाळ सियान आमच्या संगत आसा. तोय वरत्या संतोशान आयच्या दिसाच्या ह्या कार्यांत दादोशी जाला. अशें आसता दोन घट्ट थाळयो दिया विल्सन आनी शिल्पा हांच्या कुटुंबा पासून. उपरांतलीं आसात आयच्या दिसाची कारबारी म्हण सांगता मनीस मौरीस आनी आसिस स्पायस ह्या कुशीन आसात. वरतो संतोष काजराक रेडी जाल्ले बरी जाल्यांत न्ही. तांकांय दोगांय जाणांक आमी अभिनंदन पाठयतना दोगांय सगळ्यांक एक फावटी हाय करा. पळया सगळ्यांक हाय करा. मौरीस स्पायसाची सगळ्यांक वळख आसूंक पुरो न्ही. बँड फंक्शनांत नवार्दीक आनी सगळ्या कुटुंबांत आमचें कुटुंब तें आनी सगळ्या कुटुंबांत अपुर्बायेचो बेंडकार म्हणून सगळ्या गांवांत परगांवांत सगळ्यांनी संवसारभर ताणें नांव वेलां. ताका आमी बरें मागता. तशेंच ह्या कुशीन आसा विल्सनाची मम्मी सांगत विल्सनाच्या पप्पा आमी उडास काडटा. देवादीन विलियम मस्करेनस तशेंच मनेस्तीन लिल्ली मार्टीस. लिल्ली बाय तुवें सुबेज दिसताय हसल्यार मात गाळे तितले सुबेज दिसता. तिकाय आमी सगळें बरें मागता आनी तिकाय अभिनंदन पाठयता. लिल्ली बायेकी दोगां जाणां भुरगीं विल्सन आनी दुसरें आसा ह्या कुशीन वियोला. वियोला आग्रा फिरगजेंतल्या नुब्बी रायट सांगता लग्ना बांदांत एक वटला आनी तांचे आनी एकलो चरको भुरगो आसा. ते कांय जाणां संतोशान जकरबेट्टो आग्रा तांची वस्ती आसा. पण दोगांय जाणां हाय करा पळय सगळ्यांक. ह्या हिरोचो पोरतू हांगासर गडदळेन कुमगार जाला आनी तशें ताका सगळ्यांक वता की कशें कितें म्हणून. बरें
पैसा गेल्या कुटुंबाक वयचें जाल्यार पयशिल्ल्यान भायर तावन आयिल्लें कुटुंब आसा शैला आनी राकेश. एक फावटी हाय करप आपल्या सगळ्यांक. येस. आनी ती दोगांनी तांकां दोगां जाणां देवान दिल्लेलीं आसात. अशें 4 जाणां ती तांचें कुटुंबां जिवीत गड्डळायन संतोशान ती तांचें जिवीत सारून आसात. तुमकां आमी अभिनंदन पटयता. मुखलें प्लॅन आसल्यार बाप्पा आनी एक जावन दी म्हणून आशेता. दुसरो आसा शिल्पा. ताच्या उपरांत मेल्विन सगळ्या संवसारांत गोत आसा ताचें तालेंत कितें कशें म्हणून. कलाकुल पंगडांत बरें तें सगळें ताचें तालेंतान जीर्ण म्हणलें बरी. थंयसर कितें आसा ग्रायंडराक म्हणलें बरें गाल्यांत आनी थंयतून कितें भायर आयिल्लो सार आसा तो आतां सगळ्यांनी परजळून आसा. मेल्वी रोजिटा सांगात लग्न बांदांत एकवटून आनी ती एमोन म्हणलो तांकां एकलो भुरगो आसा. ती दुबईंत तांचो वावर आसा. एक फावटी हाय करा आपल्या सगळ्यांक. येस फाटी हाय करा तांकां इल्लेशें. बरें. उपरांतलें आसा बाय लविना. 2025 म्हणसर खासदार जायना म्हणून बसुल्लें 2000 इसवेंत हांव. आनी आतां तें सिंगल बॅचलर आनी रप्प खासदार जावच्याक रेडी आसा. लविना आपणाच्या वावरान हैदराबाद पे आसा आनी ह्या संभ्रमांत एक संवशाक हांगासर आयला. लविना एक फावटी सगळ्यांक हाय करपल्या. येस ताका एक फावटी हाय करा आनी 2 गट्ट ताळयो दिया मोगाच्यान ह्या सगळे सोबीत कुटुंबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. विल्सन शिल्पा तुमी थंयसर रावचें. उरल्या मानाच्या सैऱ्यांनी हांगासर मुखली बसका तुमी स्विकार करची. आल्ली पादे फेरगजेचे विकार आमच्या संगात आसात. बाप रॉबर्ट बापानो तुमकां ह्या कार्याक मोगासो येवकार. 2 गट्टे थाळयो दिवन ह्या जाग बाप हांगासर आसात. तुमकां मोगासो येवकार मागता. बाप रॉबर्ट गोंटळ वराड्याक आयल्या उपरांत मस्तुशायेन जाती आसात आमच्या मदें. सगळ्या हर एका कार्यांनी ते आसात. आमच्या पोरच्या फेस्ताक ते आयिल्ले. तुमकां आमी बरो येवकार मागता. सांगातच आयचें कार्य आग्रार फेरगजेंतल्या कुर्सागुड्या वाड्यांत जाती आसा. अशें आसता वाड्याचो गुरकार आमच्या संगात आसा मनेस प्रणीत रॉड्रिगस आनी वाड्याच्या प्रतिनिधी तुमकां सुमेस्तांक मोगासो येवकार आमी मागता. 2 गट्टे थाळयो दिया मोगाचे ना वाड्या घरांकी. अपुर्बायेचो एक्टीव वाडो आमच्या फेरगजेंत तो जावन आसा. अशें आसता आयच्या दिसा हें सोबीत कार्य देवाच्या कृपेन आमी नेटोवंक आसा. आयच्या दिसा हांगासर वाड्या घरां ह्या जागबाब आमी सगळ्यां सांगता मेळून मागण्या विधी चलयतल्यो. देखून विनंती करता कितल्या जाणांक ह्या मागण्या विधी वंटेले घेवंक आसा एक घडीभर तुमी मुखार येवंक. भगवंत कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दिसमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुजी नाव तुजे वाखणता गावून गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी मोग तुजो गायता काळीस मोचे मुझ्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकले म्हाका सांबाळ धरले उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कान दिले काळीज धैर्यान भरले सगळ्या ह्या काळजान मोज्या तुका हांव दिन वाचता तुज्या दुता हुजी कीर्तन तुजें गायता सर्वेस पोरा गायता काळीस मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुजी नाव तुजे वाखणता गावून गीता महिमेची कित्याक तूं बरो आनी
सोमेच्या बडव्यान मोरी एक बरी खबर हाडली नमान बरी कुटुंब बरले सुमी तुझे संगता श्री आमी तो तू सदैव आणि सदैव पोळच्या कुशींचे जेसो आपले सोमेची साकन नमान बरे कुटुंब बरलेले सुमी तुझे संगता श्री आमी तो तू सदैव आणि सदैव पोळच्या कुशींचे जेसो आणि देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान बरे कुटुंब बरलेले तुम्ही तुझे संगता श्री आमी तो तू सदैव आणि सदैव पोळच्या कुशींचे जेसो भाग्यवंती देवाची मे आमा पसोत विनंती कर माग्या ये सोम्या बडव्यान मोरी एक बरी खबर दिले वरवीं तुझ्या क्रिस्ता मनशा पोवन घेतले आमी सनसल्या ताच्या कश्टाने कुर्सा वरवीं जेवणपणच्या आनंदाक आमी फावोशें तुझी कृपा आमच्या अंतस्कने वत म्हण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात आमेन महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गींच्या सैन म्हाका दिलाय म्हजे तबेन म्हजे मोतूस वाडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय आमेन एक आमचे बाप्पा एक नमन बेरे बेटव्या कुटुंबांतल्या देवा दिन जाल्या पासत आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरे कुटुंब बरले तुम्ही तुझे संगता श्री आमी तो तू सदैव आणि सदैव पोळच्या कुशींचे जेसो महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्र आत्म्या ससनाचो विषय दी तांकां ये सुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर पंखो दी समाधानान तांचे आत्मे विषय घेवन दीत आमेन जुवां प्रमाणे स्वार्था जेचो करी दाखवाल हांव करी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माले म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवन बेंडटा तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिपात येदोळूस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यार तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतालो जशें एक फांटो वालीत थंय एक जावन रावल्ल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्ल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे वेळेन तुमी कांयच करूंक शकनात देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार एक घडी बरोवन सगळीं बसका स्विकार करची आतां ह्या जाग बाप नियाळ दितले हांव याजाक पयले वृत्तेंत शिक्षक जावन आसुल्लो त्या देखून हर एक क्लास 40 निमिशाचे आसताले पूण आतां 40 निमिशाची क्लास ना 4 मिनटां मात्र देवाच्या उतरांचेर एक नियाळ म्हजे विने तुमी कितेंच करूंक शकनात नो आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता जेजू सांगता म्हजे सांगता तुमी एकवटून रावा आनी त्या दाळा तुमी दराळ फळ दिवंक शकतल्यात हांगासर सुरवेरस आमच्या भावान हे अपूर्बायेचें कुटाम आमकां वळख करून दिलें हे कुटाम पळयता आसतना थंयसर एक दाखवाल आनी ताचे पांटे अपूर्बाय रितीन सांगता आसले हे कुटाम सांगता रावल्ल्यान आमा सोमेस्तां आसतांच्या कुटुंबाच्या संभ्रमान आमी भागीदार जाल्या त्या देखून क्रिस्त जेजू आमचे लागीं विचारता सांगातपणू कुटुंबाचो एकवट आनी पायसा केले कुटाम आनी हांगासर विल्सनाचे कुटाम अपूर्बाय आनी सोबीत कुटाम आमी एक साक्ष जाल्या त्या देखून हे कुटाम चड आनी चड फळ दिवंक शकता आमी कुटुंबांत जिये जाय मुगाळ बाबा भयणीनो त्या देखून सोमयान पयलें सांगलां हांव तुमचे सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो
ताणें त्या दीस कितें सांगलां निमाण्या दिसा ताणें घडलां आनी निमाण्या शुक्रारा ताणें ताकाच भेटयलां. त्या देखून क्रिस्तांव धर्म पाळटेल्यांक 2 भाग आसात. ಎರಡು ಕಾಲ म्हणटात 2 देणी. पयलें देणें हांवें देवाक सोदून वचोंक ना, बघा देवूच म्हाका सोदून आयिल्लो. तो सर्ग सांडटा आनी ह्या भुमीक येता म्हज्या आनी तुमच्या वयल्या मोगान. दुसऱ्यान खंयच्या मनशाक आपल्या देवाचे मांस खावचे भाग ना. म्हाका आनी तुमकां तें भाग पवित्र येवकारिस्ता मुखार दिलां आनी तें आतां शानेलान घेतलां. त्या देखून तें देवाचें जेजूचें भुरगें जालां. शानेल ताचे आवय बापाय विल्सन आनी शिल्पा आनी ताच्या भावा सांगता बऱ्या रितीन देवा थंय भावार्थान जिये जाय, कुडी आत्म्याची बरी भलायकी जोडी जाय. ताच्या कुटुंबा सांगता एकवटून वा चिडकोण राव जाय आनी एक अपूर्व असो क्रिस्तांव व्यक्ती जावन पवित्र सभेन आनी समाजान परजळ जाय म्हणून आमचे मागणे ताका गरज आसा. त्या दिशेन मोगाळ भावा भयणीनो, विल्सन आनी शिल्पा शानेल अपूर्बायेचें एक देणें देवान तुमच्या हातान दिलां. आतां हे बाबू आसा नेंगी, त्या देखून 2 भुरग्यांचें देणें ह्या तरण्या जोड्या मेळ्ळां आसता. तुमी सांगाता रावा, दाखवाली भाशेन पांट्या भाशेन जेन्ना सांगाता रावतात बरें फळ दिवंक तुमी शकतात. तुमचे कुटुंब जावन दी सगळ्या समाजीक पवित्र सभेक एक आदर्श कुटुंब, देखी बरीत कुटुंब, भावार्थाचें कुटुंब हेंच जावन आसा आमचे मागणे. आमेन. सर्गींच्या बापा, आमच्या शनेलाक क्रिस्तीत भावार्थाचें देणें दिलें. हो भावार्थ गूण करूंक ताच्या शिक्षका बराबर वावरूंक आमकां फावो केलें. जेजूची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदां लाबून ताचो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा, आमचे प्रार्थना आयक. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, आज शनेलाच्या पयल्या कुंगाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जातना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष शनेल आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, आज हांगासर जमो जाल्ली आमी शनेलाचेर तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रियाक सांदे जावच्याक तुजो आदार मागता. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. मोगाळा जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करताय. शनेलाक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आजच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उगडास काडटा. तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. सर्गींच्या बापा, शनेलाच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पोदोर मोदून जावन ताच्या पयल्या कुंगाराच्या संभ्रमांतय संतोष पावतना शनेलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतायेन मागता. बापा, आमचें प्रार्थन आयक. आतां ही आमची सर प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देवा बापाक भेटवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. आतां अकरेचें गीत शनेल गायतलें. Adgadita haw sumya pawan jalan tuja yenya sada tu raumu jagal sandanya desawani bermaka Adgadita haw sumya pawan jalan tuja yenya sedatu raumu jagal sandanya
बेसावानी बन म्हाका अदका तुका फुगली तुका काळजान तळ्या जिजू तुका अदका तुका फुगली तुका काळजान तळ्या जिजू तुका मम्मी डॅडी मोग दिवू देव बिरांतीन सदा वागून आयच्या दिसाता याद केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता मम्मी डॅडी मोग दिवू देव बिरांतीन सदा वागून आयच्या दिसाता याद केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता अदका तुका फुगली तुका काळजान तळ्या जिजू तुका अदका तुका फुगली तुका काळजान तळ्या जिजू तुका याजक शिष्टा सैरीक दैरी दोतोनानी बेसावानी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमका देव बरे करूंक म्हणटा याजक शिष्टा सैरीक दैरी दोतोनानी बेसावानी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमका देव बरे करूंक म्हणटा अदका तुका फुगली तुका काळजान तळ्या जिजू तुका अदका तुका फुगली तुका काळजान तळ्या जिजू तुका काळजान तळ्या जिजू तुका काळजान तळ्या जिजू तुका मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरये आशीर्वाद दी आमकां भगवान करसाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या अंतस्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान रॉबर्ट बापानो तुमकां तुमच्या अमूल्य वेळाक हांवें देव बरें करूं म्हणटा आनी कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा अक्टोबराच्या 27 तारखेर आग्राच्या साईब सल्वादराक समर्पिल्ल्या ह्या देव तेंपलांत दोगां भुरग्यांचो कुमगार जाल्लो वर त्या गडदळायन जाल्लो आसता त्याच दिसा शॅनलांनी जेजूक आपणाच्या काळजांत स्विकार केला आनी हो संभ्रम आज भोव वर्त्या रितीन संभ्रमता आनी ह्या संतोशाचो गुर्त जावन संभ्रमाची केक हांगासर आयती आसा आनी ताका ताळयो पेटोवन बरें मागया.
जशे फुलां तुऱ्यांत विविध नमुन्याची फुलां असल्यार सोबाई सडगी तशेंच ह्या संभ्रमांत विविध संभ्रम सांगता घालतना ताची सोबाई दोडती जाता. आयच्या दिसा हांगासर आसा ल्हानसो बाबा सियान. आयच्या दिसा हांगासर 3 वर्सां ताका संपली मात्र अशें आसता. ताच्या जल्माची संभ्रमाची केक कतरच्याक हें कुटुंब संतोष पावता. विनंती करता सियानाची पोदोर्न आनी मोदोर्न आमच्या संगत आसात. मनीस नोबी आनी वियोला बाय वियोला भुरग्या कारण एक गडी बर मुखार येवचें आनी ह्या संभ्रमांत हांगासर सांगत देंवचो. रियॉन आनी वियोला बाय दोगांय जाणांनी सांगात देंवचो. आनी हांगासर सियान आपणाच्या बर्थडेची केक कट करतलो आनी ताची सोप कितें आसा गोडसाण सगळ्यांक सांगता वांटून दितलो. येस सियान, कम ऑन. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. From all friends and you, and wishes so true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. बरें. सियानाक बरें प्रॅक्टीस दिलां की केक कितली खायचे कितली रावयचे म्हणून बरें करून ताणें आज मॅनेज केलां. सियान कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा हांव. देव बरें करूं मोदोर्नेक तशेंच रियानाक. आनी एक बर्थडे हांगासर आसा दुबयतां सुबीत एक कुटुंब हांगासर आयिल्लें आसा. एमोन अशें. एमोन आपणाची पप्पा आनी मम्मी आसात मनीस मेल्विन आनी रोसिटा. तुमी दोगांय जाण एक गडी बर मुखार येवचें. एमोन आदल्या थोड्याच दिसां पयलें 2 वर्सांचो जल्मा दीस ताणें आचरण केल्लो आसा. ह्या बाबतीन हांगासर संभ्रमाची केक ह्या कुटुंबदारांनी आयती केल्लेली आसा. एक गडी बर मुखार येवचें आनी एमोनाची पोदोर मोदोर मनीस रॉबिन आनी क्रिस्टल ती हांगासर नांद तांच्या अनुपस्थितेकाल विल्सन आनी शिल्पा तुमी तांकां सांगात दिवचो. संभ्रम हांगासर मुग्धाना संभ्रम सोडून तुवेता. आनी एक केक न्हय शॅम्पेन बॉटल आयते करून दवरल्या. ह्या सगळ्या संभ्रमाची सोपाई सोडोवच्या. US बेस्ड आर्मी ऑफिसरांत वावर करनासो. येस समांगी करेक्ट न्ही वय. राकेश आमच्या सांगत आसा. राकेश भाऊजी एक गडी बर मुखार येवचें. आयच्या दिसाचो तो पोदोर्न न्ही चॅनेलाचो मात्र पोदोर्न सगळ्या कार्याचो पोदोर्न तो एक गडी बर मुखार येवचें.
यस संभ्रमांत आयच्या दिसा हांगासर ह्या संचेर मानाचें पिफन आसा केलेलें आसा. आमचे संगी आसात लोका मोगाळ जे केटरर्स आमकां बसून आसले कडेच हॉट ड्रिंक्स तशेंच स्नॅक्स सर्व करतले जें कितें कुशेचें पसंदेचें आसा आमा सोमेस्तांनी स्विकार करचें. ओवर टू जे केटरर्स. पिएगा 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 पिएगा. सायबा तूं सोर्या पिसो सोरो म्हणटास तुज्या तोंडार खेळटा हासो. हे दिलोय म्हाकाय बोसो. पिएगा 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 पिएगा. कठीण सोरो हो पियोन हायलासलो ताळो जी मुजो हिवाळो सुटलो तळमळलो. घडये भितर मुजो तकलो घुलो घडये भितर मुजो तकलो घुलो. संसार ओमतो आनी हांव उदारो. हे म्हाकाय दिलोय बोसो. पिएगा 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 पिएगा. खारो सायबा तूं सोर्या पिसो सोरो म्हणटास तुज्या तोंडार खेळटा हासो. हे दिलोय म्हाकाय बोसो. पिएगा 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 पिएगा. आयच्या दिसा ह्या सुबेत कुटुंबाची आमकां सुमेस्तांक वळख आसा. तांचे विशांत जनासलो एकलो व्यक्ती आयच्या दिसा ह्या बऱ्या कार्या वेळार ह्या कुटुंबाच्यांक बरें मागशाक आयतो आसा. आमा सुमेस्तांची बोगनां घेवन ताची ती जावन हांगासर ती उक्तावण वर्षाक एकलो बरो उलोवपी आयतो जाला. बरें न्हेसोन कितलो बरो उलयता म्हणून आज तो साक्ष दिवच्याक आयतो आसा. बरो उलोवपी बरो वाचपी बरें वाचून बरें शिकप जोडन बरी माहीत एकठांय करून साबार विद्यार्थींक माहीत वांटलेलो मेस्त्री. अशें शिकप मात न्ही आसता विविध स्तरार विविध विन्यासाची सेवा ताणें दिल्ली आसा. साबार आश्रमांनी साबार पोटी साबार रितींच्या कार्यांक तो पावता. अशें समाजमुखी व्यक्ती आमच्या मोदेगांत आसून आयच्या दिसा विल्सन आनी शिल्पाच्या कुटुंबा विशीं सगळी माहीत आपणावन तांच्या हर एका कार्यांत तांचो सुसांदो म्हणले बरी आसून आयच्या दिसा बरें मागशाक फावो तो व्यक्ती आमच्या मोदेगांत आसा. आनी तो असो मनीस जिओ डिसिल्वा अग्रार सुमेस्तांच्या नांवी तुमकां बरो येवकार मागता. आनी हांगासर ह्या कुटुंबाक बरें मागशाक वर्ती जबाबदारेची उतरां हांगासर तुमी सादर करच्याक मनीस जिओ अग्रार. देव बरे सांज तुमकां सुमेस्तांक हांगा जमलेल्या मस्कोरेनस तशें पायसां केल्या कुटुंबाच्या होवळ्यांक हांव मागतां. संभ्रमाची ही सांज दादोसकायेची जावं दी. पयल्यान शॅनल परबीन तुका कॉंग्रॅच्युलेशन्स. हांगा जमलेल्या कुटुंबादारा
वाड्या घरा सैऱ्या दैऱ्या सेस समारा सर्वांच्या नावी तुका कॉंग्रॅच्युलेशन्स. शिल्पा आनी विल्सन दोगांयकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार व्हड अभिमानान गौरवान हो अवकाश आनी हो संदर्भ म्हाका तांणी दिला आयच्या ह्या सोबीत संभ्रमाक बरें मागच्याक. हांव ह्या दोगांयच्या कुटुंबाक भोव लागशिल्ल्यान सबार संभ्रमांनी तांचें कार्य चलोवन हांव एकामेकाक कसके रितीन सैरीन जाल्या. कुडबेलचें अपुर्बायेचें येदोळूस मुजें वजें नान्नून हांगासर हाळू केलां. सर्वांची वळख करून दिल्या. ह्या कुडबेलच्या पायसां केलें कुटाम भोवशा तांकां आमची वळख 25 वर्सां. पूण सादारण 50 वर्सां हांव धाकटुलो भुरगो आसतना कुडबेल येचें म्हणटना आमकां बारी संतोश. पायसांकर आमकां एक संबंद आसा. हांगा पायसां केल्या कुटुंबांतल्या हर एका भुरग्याच्या कार्यक्रमांत एक ना एक वांटो हांवें चलयिल्लो आसा. लाविटाच्याक राखण आसा, लविनाच्याक राखण आसा. ओके, राकेशन, शिल्पा, शाइला, विल्सनाचे आनी शाइलाची काजर, तशेंच मेल्विसो, रोसो, इशिल्यान वियोलाचें कार्य. अशें म्हणटना हर एका संदर्भाचेर ह्या कुटुंबांतय म्हाका एक संबंध उबो जाला. ह्या कुटुंबाची वळख हांव सडीत करूंक वचना. कित्याक म्हळ्यार येदोळसू ह्या कुटुंबाची वळख करून दिलेली आसा. विल्सन फाटल्या 11 वर्सां तावन एक स्व उद्यम मडेंतरांत चलोवन आसा. प्रिया हार्डवेअर एक अपुर्बायेचो संस्थो. तोच थंय कश्टकान सादें जिवीत जियोवन एक तांच्या परिसराक गरजेच्यो वस्तू विक्र्याक घालून आपलो फुडार बांदलेलो एक युवा उद्यमी. सबारांक प्रेरण तो. ताका ताच्या वहिवाटांत हांव बरें मागतां. ते वशिल्यान शिल्पा सेंट एलोशियस कॉलेजीच्या दफ्तरांत जबाबदारेचो वावर तें करन आसा. आज तांची शिबंदी प्रिंसिपल बापी येता म्हणून सांगून आसले, पूण पयस आसल्या वरवीं ह्या वेळाच्या अभावान भोवशे हांगा पावनात. पूण शिल्पा जर तर आज विल्सना संगी ह्या भुरग्यांक वागोवच्यान शेगुणांनी नेटोवच्यान जर तर फुडारपण घेतला जाल्यार शेन्नूतय आमी आज हो संभ्रम देखूंक शकता. जावं नडतें, सोबीत उलोवणें, दोतोरन ही सगळी शॅनेलाक ताणें शिकयलेलें. शॅनेल म्हणल्याचो अर्थ कितें गे म्हणून हांव कालच्या दिसा तांगेर पावल्या त्या दाळा शेन्नूक तिसारलें. म्हाका गोत्तो ना म्हणलें. फ्रेंच शब्द इंग्लिशांत चॅनल म्हणटा आमी, कन्नडांत कालवे म्हणटा. उदक वळसो एक तोड या कालवो ताका इंग्लिशांत चॅनल या फ्रेंच भाशेन शॅनेल म्हणटात. जंय एक कालवो आसा थंय उदक आसा, जंय उदक आसा थंय जिवीत आसा, थंय जिवीत आसा थंय सुटसुडाय आसा, संभ्रम आसा. हे सगळे अपुर्बायेचे गुण शॅनेलांतय आसात. शॅनेल 4थ्या वर्गांत शिकता लॉरेटोंत. एक अपुर्बायेचें संगीताचें सदान खेळचें भुरगें, एक अपुर्बायेचें डान्सर. परस शिल्पा आनी विल्सन आमगेर पावल्लीं थोड्या गरजेक आनी तेन्ना म्हणटा ताच्या खजनाच्या कुमगाराच्या संभ्रमान घरा कोणें सांगनाशें केदाळा प्रॅक्टीस केलांगी हें भुरगें येवन वेदी मुखार ताणें ताचो नाच प्रदर्शन केला. सो शी इज अ हिडन टॅलंट. ताका सकट बरे गुण आसात, पूण एक नाकाच्या तुदीर राग खंय. तें काल ओप्पलां, वय म्हाका राग येता पूण राग 50 सेकंड्स मात्र खंय, 1 मिनट जावंक सोडिना खंय. विदीन 60 सेकंड्स तें मोग करूंक परत्याक फाटी येता.
देखून तो धाकटुलो राग बहुशा आसता तें सोडता म्हणून ताणें काल प्रॉमिस केला. वय मशानो वय तें सोडता खंय. शनेल तुवें एक दिवो पळयलाय या तुज्या हातांत एक वात आसले कॅन्डल पळयलाय मो. तातूंत 3 विभाग आसात. टेक दिस एज अ मॅसेज फॉर द डे टू डे. एक जर तर तूं दिया या दिवो घेताय जाल्यार तातूंत एक ऑयल आसा, एक वात आसा आनी उजवाड आसा. देर इज ऑयल, देर इज अ विग and there is light. तुजी जिणी म्हणल्या दिवटेंत जेजू म्हणलें तेल तुवें आज भरलाय. एका म्हयन्या पयलें जेजू कुंभाराच्या रुपार तुज्या भितर आयलाय. सो यू हॅव फिल्ड जीजस. तें ऑयल या एक कॅन्डल जाल्यार तें वॅक्स दॅट इज जीजस ऑफ युअर लायफ. विग इज लव. तो मोग जेजून इतलो मोग केलो की ह्या संवसाराचो ह्या पत्क्याचो ताणें तसो प्राणंत कुर्सार आमचे खातीर दिलो. दोतोरान शिकलाय वय मो. सो जर तर जेजून तितलो मोग दिला जाल्यार, डॅडी मम्मीन तुका इतलो मोग दिला जाल्यार, आबा मायन सियानान पोदर मोदोरणीन इतलो मोग दिला जाल्यार तुवें खाली खाण घेवचो मात्र न्ही न्ही, तुवें पाटीन दिवंक आसा. आतां तें जेजूचें कितें तुवें भितर बोनकान गेल्लें तें खुरपेचें शिवराचें तेल आसा तुज्या त्या मोगाच्या वातींत तुवें जळोवंक जाय. तेन्ना तूं समाजीक उजवाड जाताय. हें एक पयलें हांवें आज दिवचो तुका संदेश. दुसरें, मनीस ह्या संवसारांत विशेष जावन क्रिस्तांव एका शेवटा खातीर मात्र जियेता. वॉट इज द फायनल ऑब्जेक्टिव्ह ऑफ अ लायफ? टू रीच हेवन. सर्गाक वेचाक आमी जियेता. ह्या जिनी म्हणल्या पैनार पयशे करता, मारामार करता, दुसऱ्यांक आमी होगळसिता, दुसऱ्यांक हिणसिता, कितें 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 करता. पूण आमचो फायनल शेवट सर्गाक. सर्गाक कशें वेचें? कश्ट. एकच सेंटेन्सांत हांव आज जाप दितां, आमी सर्गाक कशें वेचें. आज हांवें सांगचें सर्गाक वेची वाट. टेक रायट टर्न and go straight, you will reach heaven. Take a right turn. Right म्हळ्यार उजवो न्हय, सरकी वाट कान गे, नीट वस. खंय पावताय तूं? कोणी तुका आडकळी हाडिनात. ह्या एका सेंटेन्सा भितर आमच्या क्रिस्तांवपणाचो सगळो संदेश जिवीत आसा. पवित्र आत्मो आमच्या देवा बापाच्या दैविकपणाचो एक वांटो. देव, देवपूत आनी पवित्र आत्मो. आमी ल्हान आसतना पवित्र आत्म्याची 7 फळां म्हणटाले. हायस्कुलाक पावतना खंय वाचूंक सुरू केलें, 9 फळां जालीं. काल हांव गुगल करतालो, सत्य सांगता म्हाका गोत्तूं नासलें 12 फळां जाल्यांत. पवित्र आत्म्याची कितलींय फळां आसूं दीत, पण जे 7 या 9 या 12 फळां आसा जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याची ती फळांची संपूर्ण कांय तुजे थंय येवन दी. वॉट आर द फ्रुट्स ऑफ होली स्पिरीट? हे दोळूस आमी शिकल्या जावंक पुरो. मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, बळेपण आनी सेल्फ कंट्रोल. या स्वाधमन म्हणटा ही 9 अपूर्बायेचे शेगूण गुड क्वालिटीज. लेट होली स्पिरीट शावर अपॉन यू. पवित्रोत्मो ही फळां तुज्या काळजांत सदांच दवरून दी. तुवें आसतावन कितें करूंक आसा? आसतावन इतलेंच करूंक आसा तो नाका वयलो राग सोडचो. ओके,
पवित्र आत्म्यान कितें शिकयलां ती 9, 10, 12 या 11 कितें फळां आसात ऑल पॉझिटिव्स तुज्या कुटुंबांत डॅडी मम्मीक तुज्या भावाक तुज्या सेस सांबारा सगळ्यांक ती वांटूंक प्रयत्न कर. हांवें हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवी तुका इतलेंच मागचें देव तुका गिन्यान दिवन दी समजून दिवन दी बरेपण बरें शिकून आनी बरें मन दिवन दी मनशा बरी जियोवचें मनशापण फुडारांत तुवें आशिल्लीं सर स्वप्नां साकार जावन दीत. ऑल योर ड्रिम्स मे कम ट्रू. बी अ गुड गर्ल टू योर पेरेंट्स. कुटुंबाचो गौरव आनी समाजाचो कुरव तुवें जाय जाय म्हणून आशेवन जिणे म्हणल्यार कलसेंत मोग म्हणल्यार द्राक्षेचो कशें पिळण गाळण वायन करतात तसलें हें पिवण तुज्या जिविताक संतोषाचें सुखाचें समाधानाचें भलायकेचें आनी यशस्वेचें जावं दी म्हणून तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव ताका चीयर्स म्हणटा आनी देवाचें मान बेसांव ह्या बाळाचेर मागता. कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन. नाजूक उतरांनी आयच्या दिसाची बरें मागल्ल्या आनी सगळीं उतरां बरें करून शानेलान आयकल्यांत आनी आज तावन तें कोवपा करचें ना न्ही. खंडीत जावन जियो सर तुमच्या सगळ्या उतरांक सगळ्या कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. सेकंड रावंड हांगासर आसतलो जे कोणायकी पिवणाची गरज आसा जाल्यार तुमी थंयसर स्विकार करूं येता. संगतच आयच्या दिसा बाय चॅनल आमच्या संगता उलोवंक अशें येता. तशें लागीं जायतीं भोगणां आसात आनी तें आमचे लागीं उलयता आसतना आमी इल्लेशें ताका आयकोवचें. काळजान तूं आयलाय सोम्या बिदा तुवें केलाय धन्या दिसो आयचो संतोशाचो तुवें म्हज्या काळजान रावचो. अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिन वाशी मन म्हजे उपकार तुजो बादून बलावो दान आंगंदान. हांगासर जमले सुमेस्तांक हांव शानेल मस्करीनस म्हजो भाव म्हजी मम्मी डॅडी आनी म्हज्या मायचे तर्फेन तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. वय आज पयले पोटी म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या जिजूक हांव अर्घा दिता. आवयन दिल्ले जनन बापयन दिल्ले मार्गदर्शन टिचरीन दिल्ले क्रिस्ती शिक्षण वडिलांच्या बेसावान आम्हा सुमेस्तांच्या मोगान हांव आज उबी तुमचे मुखार उपकारी मनान. म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या जिजूक हांव अर्घा दिता. म्हजे पयले कुमगाचे मिसाचे बलिदान भेटयले ह्या जागांचो दोतोन शिकयले सिस्टरींचो आनी टिचरांचो हांव उपकार बाळगता. देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मामाचो रोजितांती शैलांती राकेश अंकल लाविनांती आनी वियोलांती नब्बी अंकल हांचो आनी सर म्हज्या काजिनाचो तांच्या सर मोगा खातीर उगरास हांव काडटा सरेल्ल्या म्हज्या आबाचो आनी कुटुंबांत सरेल्ल्या सर्वांचो. देव तुमकां संस्था विश्व दी म्हूण मागता. कन्नडांत एक संगणी अशें आसा मक्कलिगे ಮನೆಯ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ ತಾಯಿಯ ಮೊದಲ गुरू. पूण म्हज्या जिवितान मम्मा आनी दादा म्हजे पयले शिक्षकांक जावन आसतात. म्हजो मोग करच्या आनी म्हाका उपाय दिवच्या म्हज्या भावाक हांव सदांच आभारी जावन आसा. म्हजे दोतोनीचे पयले बुन्यर सुरू जाल्ले म्हज्या घरांत हांव ह्या कुमगाच्या सक्रामेतान म्हाका संपूर्ण रिती तयार करून हो संभ्रम म्हजे खातीर आसा केल्ल्या मम्मा दादाक हांव ऋणी जावन आसा. हांव उपकार बाळगता म्हज्या दोगा मायचो आनी आबाचो. ल्हानपणांत म्हाका बरें करून पळोवन म्हाका बरो मोग दिवन म्हजें जतन केल्ल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देव तुमकां बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी म्हूण मागता. आनी तुमकां आमच्या उल्याक पालो दिवन म्हजो संतोश दत्त केल्ल्या
सर म्हज्या कुटुंबादारांक वाद्याकारांक शेजाऱ्यांक आनी हांगासर जमलेले सुमेस्तांक देव बरें करूं. I would like to thank along with my parents, my family, friends, neighbors, relatives, my teachers and mom, dad's colleagues being part of my joy. Enjoy the party. Have a nice day. Thank you all once again. Dev bore karo. इतलें बरें उलयलें एन्जॉय द पार्टी म्हणा दोन गट्टेच व्हडलो माले पटाके दिवन वचोगी दोन गट्टे थाळयो पेटया पळय विसिलां मारूंक जाल्यार मस्त संतोष मस्त बरें उलयलां शाणेलाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका तरबेत केल्ल्या वडिलांक सगळें बरें आशेता. वाळच्या उदकाक मोग दर्याचो तेराच्या सानिरीग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सुर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तूं सोबतास सदांचो. संसार नाका तूंच म्हाका बासायले जिणे संद्र आसता वेंगेतली पूण उतातली तुवें संसार नाका तूंच म्हाका बासायले जिणे. 4 दीस उबोन गेले तुज्या सांगाता चिंतून मोगाक दिन सदा जिवीत सपयता. 4 दीस उबोन गेले तुज्या सांगाता चिंतून मोगाक दिन सदा जिवीत सपयता. वाळच्या उदकाक मोग दर्याचो रातच्या सानिरीग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सुर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तूं सोबतास सदांचो. सांची ऐकाला दुःखीने सुखीची घेताल बाला रडची नाका हसून जी सांची ऐकाला दुःखीने सुखीची घेताल बाला. अधूर जाला जिवीत मोजी कुडार दिसाना अंतर दावडाय रस्तो दाखय वाट कळाला. अधूर जाला जिवीत मोजी कुडार दिसाना अंतर दावडाय रस्तो दाखय वाट कळाला. वाळच्या उदकाक मोग दर्याचो रातच्या सानिरीग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सुर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तूं सोबतास सदांचो. वाळच्या उदकाक मोग दर्याचो रातच्या सानिरीग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सुर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तूं सोबतास सदांचो. डीजे रॉबिन तशेंच कॅरलाचे सुमधुर सांज भोव अपुर्बायंती मांडून हाडटे आसात. सुमधुर पदाक देव बरें करूं म्हणटा. बरें ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಕೆಲವರು
ಹಿಂದೂಗಳು ಸಹ ಇದ್ದೀರಿ ಮುಲ್ಪ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದಾತ ಅವೊಂದು ಪಣದ ನಿಕ್ಲೆ ಅಂದಾಜು ಆಯ್ಚಿಡೋದು ಕೆಲವೇರೆಗೆ ಈತ್ನೆಟ ಒಂಜೇರು ಫಾರ್ಮಲ್ ಫಂಕ್ಷನ್ ಇತ್ತುಂಡು ಅವು ಪೂರ ಆದಾಂಡವೆ ನನ್ನ ಪೂರ ಎಂಚಿನ ಇತ್ತಿರ ಒಂಜಿ 4 ಗೇಮ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ವಿಶಿಂಗ್ ಮಲ್ತದೆ ಬೊಕ್ಕ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಇಂಕೆಲ್ಲ ಮುಗಿಯುಂಡು ಸೊ ಗೇಮ್ಸ್ ಇಡ ನಿಕ್ಕಲು ಪೂರ ಬತ್ತದ ಭಾಗವಹಿಸಲಿ ಓಕೆ ಹಂಗಸರಿಯಕ್ಕೆ ಗೇಮ್ ಹೊಸ ಸಿಂಪಲ್ ಗೇಮ್ ಒಂದು ಗೇಮ್ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಆಡುವಂಥದ್ದು ಗೇಮ್ ಸಿಂಪಲ್ ಬಾಟಲನ್ನು ಹೀಗೆ ತಿರುಗಿಸಿ ಸ್ಟ್ರೈಟ್ ಇಡಬೇಕು ಯಾರು ಫಸ್ಟ್ ಇಡ್ತಾರೋ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಟು ಭಾಗವಹಿಸಲಿಕ್ಕೆ 6 ಮಂದಿ ಮಾತ್ರ ಓಪನ್ ಟು ಆಲ್ ಮಕ್ಕಳಿಗೂ ಆಗ್ತದೆ ದೊಡ್ಡವರಿಗೂ ಆಗ್ತದೆ ಯಾರಿಗೂ ಆಗ್ತದೆ ಒಂದು ಟ್ರೈ ಮಾಡುವ ಕೊನೆಗೆ ಇಜ್ಜತ ಎವಂಚೆ ಸಿಂಪಲ್ ಬೋಟ್ಲು ಖಾನ್ಗೆ ಒಂಚಿ ಗುಣೊಂಚಿ ಅಳೇಸಿ ನೀಟ್ ತೋರಿಸಿ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಓಕೆ कोण ट्राय करूंक शेतात एक पोटी मुखार येवचें पळ्या हा आनी कोण आसात राव बोटलो मेळटात ओके आनी कोणी आसात की एक पोटी एंटर जाल्ल्यांक मात्र मागीर री एंट्री ना ओके डन फायन आतां कितल्यो बोटली आसात 5 जण लग्गे रावा उरले तितकेशे फाटी वसा जायत की तुमकां सेकंड राउंड आनी तूं एकलो विन्नर सेकंड राउंडाक क्वॉलिफाय जाता जायत मग तितकेशे इशेन येता ओके हां जालें एंट्री हांगासर क्लोज भुरग्यां सुद्दां गेम जालो हो हियर वी गो 3 2 1 स्टार्ट वेगी खाण घ्या बोटलो स्टार्ट परतून एक पटी येस खालें ट्रायल इतल्या कश्टांनी तांणी केला हांगासर ह्या गेमाचो विनर आसा रियॉन फर्स्ट राउंडार क्वॉलिफाय जाता जायत मू आत्तां केलेल्या उरल्या भुरग्यांनी पाठीवेचे नेक्स्ट 5 जण भुरगे या पता रियॉन रावांगा ओके बोटलो मेळून आतले नेक्स्ट राउंड ओके वेट अन्य एक लोक या हां ते केस इशिने तू इशिने हां ओके 3 2 1 स्टार्ट slowly रियॉन मागणे करता इल्लो की म्हणटा आता ओके लास्ट 5 सेकंड्स जायना जाल्यार जायना जाल्यार सेकंड आउट जाता ओके 5 4 3 2 1 स्टॉप ओके आता येदोळ कोणाक पुरा मेळो ना तुमकां चान्स आत्तां आसले पुरो तुमी आउट रे पुता जायत मो देव बरें करूं ओके तूं आसाय येस बॉटल घान घे ओके 4 जण भुरगीं उरल्यांत पळया परतून एक तिसरो राउंड ओके चेंज 3 2 1 स्टार्ट ओके Last 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. तुझे नाव काय? शर्विन मस्त क्लोज कॉम्पिटिशन आयिल्लो पूण मस्त बॅड लक म्हणून सांगता शर्विन कॉंग्रॅच्युलेशन्स मस्त बरें केल्यात तुम्ही पुरा देव बरें करूं पूण ह्या गेमचो विनर आसा रियॉन कॉंग्रॅच्युलेशन्स रियॉन भाग घेतल्या तुमकां सगळ्या भुरग्यांक देव बरें करूं म्हणटा ओके भुरगीं मस्त जाण आयलीं भुरग्यांक ती एक स्पेशल एक गेम म्हणलो आसलो देखून भुरगीं कितलीं जाण आसात पळया एक पोटी मुखार या पूण भुरगीं 4ನೇ क्लासीची वयलीं मात्र म्हणजे शाणेलाच्या क्लासमेट तावन वयली अप टू 10ನೇ मुसरी वतात कितलीं भुरगीं आसात वेग्गी मुखार येवचें आतां गेम कसो गी म्हळ्यार तितकेशे पयस पयस रावा स्वल्प ई कडेन बन्नी येस
ओके दवंक ना रे तू शूज मध्ये नाका दवंक ना रेस ना हा येस ऑर नो म्हणूंक गेम सिंपल येस ऑर नो म्हणूंक येस कशें म्हणचें येस अशें म्हणचें जायत की हांव येस म्हणटाना सॉरी येस म्हणटाना तुमी मांडो असो गुणवसो म्हणजे नो म्हणले बरी हांव नो म्हणटाना तुमी तकली अशी करूंक ಯಾ ಸಿಂಪಲ್ ಗೇಮ್ ಕರೆಕ್ಟ್ ಎಸ್ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ ಮೇಡಮ್ ಎಸ್ ಹೇಳುವಾಗ ನೀವು ಈ ಕಡೆ ಮಾಡಬೇಕು ನೋ ಹೇಳುವಾಗ ಹೀಗೆ ಮಾಡಬೇಕು ಓಕೆ ಎಸ್ रेडीगी सगळे रेडी म्हणजे आउट जाल्यार शॅनल पळयताय शॅनल तुवें पळयची आनी सांगायची तेगे आउट जालें आउट जाल्या तशें तुमी हांगासर शॅनला सरशी येवचें ओके हियर वी गो ट्रायल येस येस नो येस नो येस नो येस येस कन्फ्युजन जाता म्हण जालें मग हांव आनी स्लो सांगतलो तुमकां आउट म्हणून बघले तशें मुखार येयचें ना जाल्यार मस्त कशें जाता आनी आमकां जड्जस हांगासर तुवें पळयचें जायत की सोडूंक ना कोणाय की ओके हियर वी गो येस नो ट्रायल गी आतां पळयचें जायत की भुरगीं ना जाल्यार फाटीं येवचें चिंत ना लास्ट एक अवकाश ओके मेलवी येस हांगासर इल्लोसो हेल्प करूंक ओके हियर वी गो नो ಮಂಡ ಗುಂಡ ಇಲ್ಲ ಪೂರ ಪಾಟಿ ಯಾಪಳ್ಯ ಅಲ್ಲಂಗೆ ಗೊತ್ತಾ ಹಂಗೆ ಎಸ್ ಓಕೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನೋ ಎಸ್ ಎಸ್ ನೋ ಎಸ್ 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 नो नो येस तुम्ही म्हणतो सगळं गुंडायचे तुम्ही राहुलेडेत मॅनेज करून बरं ना काही ओके लास्ट ओके नो येस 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 अशें करा येस नो येस कोणी आउट जायनात कोणी पळयनात तुम्ही सत्य समा करते आसात कोणी भुरगीं फाटी येनात ओके लास्ट नाजाल्यार तो गेम चेंज करता ओके नो नो येस येस नो नो आमी एक एक लँग्वेज पळोवन फाटी हाडचें बरें नाजाल्यार बारीक असतात ओके येस नो नो येस येस नो आउट आउट येस आता इल्ली जाणां उरलीं तेचे सायडीक रियोनाचेर इल्लो दोळो दवरात येतकी हां ओके ह्या गोश्टीन तुमी इल्ले हेल्प करीचे खाली पळयल्यार आमी कोणाक आउट करचें ओके फायन नो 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 येस येस नो येस ओके हांगासर म्हजो गेम बंद जाता ती हांव सांगून एंड वता म्हणसर ती आत मांडोता लयनात सगळ्या भुरग्यांक वांट वता सगळ्या भुरग्यांक जायत की हां हांगासर गेम एंड व्हडलसो गेम कितें जाल्लो पळय तो भुरग्यांक हांगासर म्हजो कालो म्हणटात ये मुखारी हांगासर ल्हानशे एक बरेशे मॅग्नेट करून दवरला शॅनेलाच्या कुमगाराच्या बाबतीन आनी हांगासर त्या भुरग्यांक फावो जाताले मुखार आयिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा येस मुखार आयिल्ल्या भुरग्यांक देव बरें करूं तुमी तुमच्या जाग्याक फाटी वचचें त्या कुशीन तुमी पळयलां जाल्यार तुमच्या फॅमिलीची जावं दी तुमची इंडिव्हिज्युअल जावं दी एक बरीशी एक तस्वीर मेमोरेबल उरचे खातीर एक सेल्फी बूथ करून दवरला एक गेम कसो असो आसा कोणीय वचून थंयसर फोटो काडयेत आनी एक रप्पा स्टेटस घालचें जायत की आनी एक 20 मिनट असो वेळ आसा तू खालाक आमी थंयसर एक पळयतल्या कोणा लागीं मॅक्सिमम व्ह्यूज आसात की तांकां एक बरेशें एक प्रायज आसतलें तुमी तुमचे इतल्याक लो थंय वशेत एक फोटो काडून येवन तुमी अपलोड करियेत मात तें सगळें एक सेटअप येवचें बरी आसल्यार मस्त संतोष या वॉट्सअप स्टेटस मात्र जायत की बरें सांगत बसून आसल्यांक एक आंकरेचो खेळ आसा शैलातून आमी सुरू करचो जायत की आयक मस्त पयसो आयिल्ल्यांक परत तुमकां दोगांक परत सुरू करूं एक टंग ट्विस्टर आसा हेगडो माम बोडगो कान घेवन बांगडे विकतलो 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 हेगडो माम बोडगो कान घेवन बांगडे विकतलो
हेगडो माम बडगो कान घेऊन बांगडे विकतलो. हेगडो माम बडगो कान घेऊन बांगडे विकतलो. हेगडो माम बडगो कान घेऊन बांगडे विकतलो. हेगडो माम बांगडे ओके ये नान जाल्यार ट्रायल ते जालें पूण कशें गेम सांगल्यार हांव हांगासर 1 मिनट असो टायम दवरता जैत की एडगो माम बडगो कान घेवन बांगडे विकतलो. एगडो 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 माम बडगो कान घेवन बांगडे विकतलो. एडगो माम बडगो कान घेवन बांगडे विकतलो. एगडो माम बडगे कान घेवन बांगडे विकतलो. येस वेल ट्रायड पूण तशी निशीन पुरा जाला मस्त बरें सांगलें ताणें ट्राय केलां जैत की सो आनी कोणी तुमी ट्राय करचें जाल्यार अवकाश आसा. उलयचे कोणी कांय म्हणनात उलयचे तुमचें तें कार्य. येस हेगडो माम बडगो काण्यान बांगडे इकतालो. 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 हेडगो इल्लेशें चुकलां जाल्यार तिणें 4 फावटी करेक्ट सांगलां सादारण 4 फावटी जैत की आतां तितलो लिडर आसा. आज इलेक्शन आसलें आमकां मुखल्या दिसांनी कळटा लीड बरो तशें आतां ती लिडर आसा. आनी कोणी ट्राय करचें आसात की एगडो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. एगडो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. एडगो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. एगडो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. एडगो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. एडगो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. एगडो माम बडगो कान घेवन बांगडो एकटालो. वेल ट्रायड तिणें एक 6 फावटी जालां. तुम्ही सगळ्यांनी डिसायड करून एकल्याक सिलेक्ट करा पळय. पब्लीक डिमांड तुजेर आसा. ओके आनी कोणी एकल्या दोगांक अवकाश. हेगडो माम बडगो कान घेवन बांगडे इकतलो. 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 थाळयो बोगड्यान कशें बोडग्यान तर दिचे ताका जायत मो पेटा थाळयो घट्ट दोन सगळं मेळून कितलें बरें करून ताणें म्हळें न्ही की एका मिनटान सादारण एक 9 फावटी 10 फावटी म्हणा. बरें देव बरें करूं म्हणटा हांव. इल्लेशें सुमधूर म्युजीक आसतलें. कितलो सोबीत नाच हो चा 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 मोसो मोगूक साला रे ह्यास नाचान पळोवन म्हाका कितें बोगले ह्या काळजान म्हज्या एकाच दिश्टीन पडली हांव मोगान ताच्या. कितलो सोबीत नाच हो चा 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 मोसो मोगूक साला रे ह्यास नाचान पळोवन ताका कितें बोगले ह्या काळजान म्हज्या एकाच दिश्टीन पडली हांव मोगान ताच्या. आता नाच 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 आमी नाचुया. आता सो वेळ मोगान सारुया. आता नाच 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 आमी नाचुया. ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया. आता नाच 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 आमी नाचुया. आता सो वेळ मोगान सारुया. आता नाच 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 आमी नाचुया. ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया. कितलो सोबीत नाच हो चा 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 मोसो मोगूक साला रे ह्यास नाचान पळोवन ताका कितें बोगले ह्या काळजान म्हज्या एकाच दिश्टीन पडली हांव मोगान ताच्या.
आता आशा म्हाका नासूंक ताची संगी हाडूं कशी म्हाका मुजीच लागी लागी सांगू कशी मुजी बोगणां ती ताची लागी इशारो म्हाका दियात वेगी वेगी आता नाच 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 आमी नाचुया आतांचो वेळ मोगान सारुया आता नाच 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 आमी नाचुया ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया आता नाच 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 आमी नाचुया आतांचो वेळ मोगान सारुया आता नाच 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 आमी नाचुया ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया कितलो सोबीत नाच हो चा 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 मुजो मोगूर जाला रे ह्यास नाचान पळोवन ताका कितें बोगले ह्या काळजान म्हज्या एकाच दिश्टीन पडली हांव मोगान ताच्या पिसुवाल्या हांव तासो तो नाच पळोवन मोतीन आसयांनी जीव केला ताका कळूंक म्हज्या काळजांतली बोगणां तो नेणा आसून तरी ताची जाल्या हांव ससान पासून आता नाच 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 आमी नाचुया आतांचो वेळ मोगान सारुया आता नाच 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 आमी नाचुया ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया आता नाच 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 आमी नाचुया आतांचो वेळ मोगान सारुया आता नाच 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 आमी नाचुया ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया ताची संगी म्हाका नाचूंक तुमी सोडिया मोबायलाचेर क्रॅक्स आसा जाल्यार तुमकां एक प्राइज आसा जर मोबायलाच्या डिस्प्लेर कांय इल्ले क्रॅक आसत जाल्यार तुमकां एक प्राइज आसा त्या खातीर म्हण कान दवरली मोबायल आसल्यार आनी नेवियेत हा आसात गी कोणी हाळे रियोन आयलो आनी कोणी आसात गी दुसरी इल्लेशे क्रॅक आसचे इल्लेशे चड नात राव पळय तांगात जालें की ही दोगां जाणां उरल्या हांगासर तुमी दोगां पळयात एक पावटी येस पीजे अंकल आसा आमकां हेल्पाक हळे हांव हें डिसायड करता रायट येस ओके ह्या गेमाचे विनर आसा तुमचें नांव जेनिशा आनी मुखार आयिल्ल्या सगळ्या भुरग्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कोणा कडेन मोबायल आसात पळय तुमचे नंबर एक पावटी तुमच्या मोबायलाचेर तुमी बरोवचे इट्स लकी हें हौजी टायपार हांव एक नंबर सांगतलो ते नंबर तुमी डिलीट करचे अशें कोण बेगीन डिलीट करता तांकां एक प्राइज आसा इत्तिನ ಬೆನ್ನೆರೆಗೆ ಒಂಜಿ ಗೇಮ್ ಉಂಡು ನಿಖಲ್ನ ಮೊಬೈಲ್ ನಂಬರ್ನ ನಿಖಲ್ನ ಮೊಬೈಲ್ ವರ ಬರೆದು ಟೈಪ್ ಮಲ್ಪುಣ ಲೈಕ್ ಫೀಡ್ ಮಲ್ಪುಣ ಕೀಪ್ಯಾಡ್ ಟೈಪ್ ಮಲ್ತ ದೀಪುಣ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ 9880921097 ಇತ್ತಂಡ ಅವೆನ್ ಅಲ್ಪ ಟೈಪ್ ಮಲ್ಪುಣ ಯಾನು 10 ನಂಬರ್ ಹಿಡಿದು ಒಂಜಿ ನಂಬರ್ ಪನ್ಪೆ ಅಪ್ಪಗ ನಿಖಲು ಆ ನಂಬರ್ ಏತ್ ಸರ್ತಿ ಅವು ನಂಬರ್ ಉಂಡ ಅವೆನ್ ಡಿಲೀಟ್ ಮಲ್ಪುಣ ಫಾರ್ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ 9 ಪನ್ಪಿನ ನಂಬರ್ 4 ಸರ್ತಿ ಇತ್ತಂಡ ಅವೆನ್ ದೆಪ್ಪುಣ ಅಂಚ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಗೆತ್ತದು ಏರ್ನ ಡಿಸ್ಪ್ಲೇಡ್ 10 ನಂಬರ್ ಬೇಗ ಖಾಲಿ ಹಾಕೊಂಡು ಅಕ್ಲಿಗೆ ಒಂಜಿ ಪ್ರೈಸ್ ಉಂಟು ಓಕೆ ಹಿಯರ್ ವಿ ಗೋ ರೆಡಿ ಅರ್ಥ ಆಂಡತೆ ಮಾತ್ರೆಗ್ಲ ಸಮಜಲೆ ಮುಂಜಿಂತಾವ್ ರೈಟ್ ಆಸಾದ್ಗಿ ಮುಜೆಟ್ಟು ಕೊನಿ ಮುನಿ ಆಸಾದ್ಗಿ ಎಸ್ ಹಿಯರ್ ವಿ ಗೋ ಫಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಇಟ್ಸ್ ನಂಬರ್ 5 नेक्स्ट नंबर 9 5 झाल्या उपरांत 9 ऐनला ओरमला नंबर आंड 5 बका नेक्स्ट नंबर 3 नंबर 3 आई बका नंबर 8 नंबर 8 आई बका नंबर 6 ಎರಡನೇ ಉಲ್ಲರ ಕ್ಲೇಮ್ नंबर 6 आई बका नंबर 0 आई बका नेक्स्ट नंबर 4 येस एकलो व्यक्ती क्लेम असा तेगन जण आसात या 4 जण आसात झाले मुगदाली 5 जण आयले येस निखिल नंबर तुमचे नंबर परतून एक तुम्ही टाईप करा जस्ट फीड युअर नंबर वन्स अगेन ओके शॅनल काही असा शॅनल आमचे जेड जितून तास काही येतात रे ओटे गे नंबर गो तुझ्या टाईप मालता ते पिरा ओके शॅनल आता तुका एक सवाल असा
जिओ अंकल नोडल सवाल विचारले बरे जायत की तुका व्हडल्यो संगती पसंत की ल्हान संगती पसंत ल्हान संगती पसंत कितले लज जालें तें आतां ल्हान संगती ताका पसंत जाल्या उपरांत आतां ल्हानशे नंबर कोणाच्या मोबायलार 11 आसा की तांकां प्रायज मेळटलें गेम सिंपल कोणाचे नंबर लास्ट ल्हानशे आसा लायक 0 1 2 3 ಯಾರ ಹತ್ರ ಉಂಟಾ ಲಾಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಇಲ್ಲಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ 4 ओके या गेम असो विनर असा अशोक दट्टू मुखार आयिल्ल्या तुमकां सुमेश सांगा आमी देव बरें करूं म्हणटा अशोक दट्टू या गेम असो विनर कंग्रॅच्युलेशन्स पुरा तुम्ही मोबायलान खाण घेवन दामून बसल्यात या गेमान बघिता जाल्यार तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा जाल्ली खारी संवसारभर आमचो लोक पळयता आमच्या कुटुंबाची पळयता जाल्यार PJ अंकलान काडिल्ल्या व्हिडिओद्वारे तो इल्ल्या वेळान तो घरा वेता आनी बरें एडिट करन तो प्रसार करता वरती सेवा ते करते आसात तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा सांगातच शानेलाच्या जिवितांत पप्पा मम्मीचो मोग कितलो आसलो गे तितलोच पदूर आनी मधुरणी दिल्लो आसा ह्या बाबतींत तांच्या मोगाच्या पदूर आनी मधुरणीक मोगाची काणीक शानेल देवंक संतोष पावता शैला दया करून एक घडी भर राकेश सांगता एक घडी भर वेदिके उंचाक आनी मोगाची काणीक तुमी स्विकार करच्या देव बरें करूं पदूर आनी मधुरणीक येस ह्याच वेळार मोकलें कार्य आसा संभ्रमाचें जेवण तशेंच विशिंगाच्या कार्या वेळार वाड्या घरांची सांगता एक तस्वीर काडच्याक हें कुटुंब पयलें आशेता आमी तुका अर्घ दिता आयची ही बागी सांज विल्सन आनी शिल्पाच्या जिवितान फोव केल्ल्या खातीर मिंटुल्या शानेलान आज तुका सेवता आसतना ताच्या संभ्रमाचो गुर्त जावन आमाचो मेस्तांक एकठांय केलाय हांगासर आसा केलेलें जेवण सेवल्ले वरवीं आमचो आनी ह्या कुटुंबाचो बांद चड आनी चड घट जायशें तूं कोरपे देण आनी बर हे मागणें आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन अंजासारखे
demniașii gunații căi. Sătan stuit Iisus, lagin sturau Iisus, noaptea tu gens bălgăi căi. Așit batit Iisus, alau tu dăt Iisus, demniașii gunații căi. Maka demniașii gunații căi. Demniașii gunații căi. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life.
touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do. Love me like you do, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? कैसे तू गुनगुनाए मुस्कुराए छोटी मोटी बातों पे मुंह फुलाए ये नजाकत मेरी आदत पास मुझे लाए नादानियाँ नादानियाँ खींचे मुझे नादानियाँ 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 पागल करे तेरी हर अदा शामों सुबह मैं तेरी याद करूं तेरे ख्यालों से मैं बात करूं तेरे नजर में ये कैसा नशा तेरे आवाज में ये कैसा सुकून दिल के सारे इशारों पे बस तेरा ही नाम है कैसे तू गुनगुनाए मुस्कुराए छोटी मोटी बातों पे मुंह फुलाए ये नजाकत मेरी आदत पास मुझे लाए नादानियाँ नादानियाँ खींचे मुझे नादानियाँ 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 पागल करे तेरी हर अदा आजा पास मेरे लिखे 100 कहानियाँ तू जो साथ मेरे लग जहाँ पा लिया तेरी सांसों में बीते हर पल मेरा तेरे आँखों में देखूं हर कल मेरा कभी होना नहीं दूर हो जाने जा जरा पास तो आ फिर से दोहरा दिल के सारे इशारों पे बस तेरा ही नाम है नादानियाँ नादानियाँ कीजे मुझे नादानियाँ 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 पागल करे तेरी हर अदा Have you ever been with somebody that makes you feel wild? You couldn't beat this at all if you tried. In the darkest of nights when our bodies collide, that love that is so hard to find. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me
quemar. Y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. It's inside us, it's out of control. Which way to go, we never know. Now you take me to places never been before. I can take it no more, I'm yours. No puedo negar en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál es tu plan, a dónde quieres llegar. Tu fuego me vuelve a quemar y yo, I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Baby, contigo me pongo salvaje. No te molestes si te subo el traje. Es que hoy ando loco contigo, fumando siempre ando en el viaje. Si tú quieres yo te doy calor, mientras más tarde mejor, y antes de que salga el sol. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. It's true. I wanna get wild with you. Loca contigo hoy. I wanna get wild with you. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh yeah oh. Just move those left feet, go ahead get crazy. Anyone can do it, sing oh yeah oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do, prove to them you got the moves. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. I'm better when I'm dancing. Yeah, yeah. And we can do this together. I bet you feel better when you're dancing. Yeah, yeah. When you finally let go and you slay that solo, 'cause you listen to that music, sing oh
Katrina Kapay kalaon may borna may kapla pendra borna pendra chata ranan kalawi shikoita